वयताले करजवाड्याच्यान जाल्यार पळयता जाल्यार एक पायपाची लायन फुटलेली आसा आनी उदीक झरो कसो व्हांवता पळय तशें उदीक हांगा व्हांवता. कितके तरी हजारांनी लिटर उदीक वेस्ट जाता. तुम्ही पळयात हांगा लोकांक हांगा उदीक पिवपाक ना. आमी फाटल्या दिसांनी एक 4-5 दिसां पयलीं आमी एक व्हिडिओ पळयलेलो पेडण्याचो. थंय उदक कितके नासाडी जाल्लेलें आसा. लोकांक उदीक ना. उदीक येता ते सगळे अशें पायप फुटून सगळे धोस उदीक येता आनी लोकांच्या घरांनी ते धोस उदीक आहा पळय ते पावता. कितके तरी न्यूजाच्या मार्फत आमी पळयता की उदीक सगळे धोस सगळे घरांनी पावता. एक तर आमकां उदकाची शॉर्टेज आसा. अख्ख्या म्हापशान न्हू, अख्ख्या बार्देशांत न्हू, अख्ख्या गोंयभरांत उदकाची इतकी शॉर्टेज जाल्लेली आसा की उदीक लोकांक पिवपाक मेळना. आनी जेन्ना पायपलायन फुटता पळय तेन्ना सगळें माती भरून रेबो भरून तें उदीक लोकांच्या घरांनी वयता आनी लोक ते मागीर यूज कशें करतले लोक. हे उदीक आतां धोस जाल्लेलें उदीक हे पिवपाक मेळटा, हे न्हांवपाक मेळटा. उदकाची खुबशी शॉर्टेज जाल्लेली आसा. उदीक हे आमकां टोटली ना. फाटल्या दिसान पावस पडूंक नासलेलो एक म्हयनोभर जाल्यार उदकाक लोक इतके वळवळलेले आसलेले की उदीक आयज येता कितें फाल्यां येता हे उदीक आमकां दिसनासलेलें एक म्हयन्या बरोबर. आनी आतां पळयता जाल्यार ते कशें फुटला, गाडी गेला कितें हे आमचे PWD आहा तेंच्यांनी खणल्या ते आनी उदकाचें कशें साणून गेलें तें आमकां कांय खबर ना. जाल्यार कितकेशे लिटर हांगा उदीक व्हांवन वयता. तशेंच आमचे PWDचे JE हे खंय न्हिदल्या हें आमकां कळना. कित्याक लागून ते व्हडले व्हडले बिल्डिंगी आसता पळय तेन्ना कनेक्शनां दिता पळय तेन्ना रोखडे पावता. हे बारीकशे जेन्ना पायप फुटता पळय तेन्ना JE आनी जे ग्रावंडार काम करतात पळय ते आयज खंय आसा ते आमकां दिश्टी पडना. हे उदीक इतके उदीक लिटरांनी वेस्ट जाता पळय हेजेर JE जावं तेंच्यांनी लक्ष घालून ते सामकें करून घेवंक जाय आनी तेंच्यांनी हेजेर लक्ष घालूंक जाय. कित्याक लागून उदीक हे सामकें टोटली गोंयभरान काबार जाल्लेले आहा. आमचो म्हादईचो इशू, परत अंजुना डॅमाचो उदीक फाटल्या दिसांनी आमी एक व्हिडिओ केल्लेलो अंजुना डॅमाचो. उदीक सगळे सुकलेले आसलेले ते तुमी पळयलेले आसात. आनी ही उदकाची अशी नाशाडी ही जेन तेंच्यांनी पळोवन हेजेर लक्ष घालूंक जाय. आमी म्हणटा कितें म्हण आसा की 2 टायम जेवण नासल्यार जाता उदीक पिवन आमी दीस काडूं शकता. जाल्यार हे उदीक आतां कितके लिटरांनी वेस्ट जाता हेजेर कोण लक्ष घालतलो. JE आनी AE आहा पळय तेंच्यांनी ताबडतोब हेजेर लक्ष घालून हे बेगीनच्या बेगीन उदीक हे आमकां व्हडको पडलेलो आसा उदीक सगळें व्हांवता पळय तेजेर लक्ष घालून हे बेगीनच्या बेगीन आमकां सामकें करून दिवपाचें म्हणून मागता. आम्ही पळयलां की आतां एक कुचेले खडपावड हांगसर एक मेन उदकाची पायपलायन फुटले. कितलेशे हजारांनी उदक आतां वेस्ट जाल्लें आमी सद्याक पळयलेलें आसा. एके वाटेन सरकारान सांगलेलें की हर घर जल आनी तुमकां कितलेशे हजारांनी उदक जें आसा हें फ्री मेळटलें. सो तुमकां कशें कितें तुमी सांगूंक सोदता ह्या बद्दल. हांव आतां हांगा जवळ जवळ 20 वर्सां हांगा रावता. येता वयता हांव पळयता फुटलेले आसता कोण इंजिनियर आहा पळय न्ही तेंचें काम येवन पळोवपाचें. तेंच्यांनी इन्स्पेक्शन करपाक जाय खंय पायप फुटला ते सारके टायम टू टायम कंप्लेंट केल्या आसून पासून ते येवन सारकें करिना. 6 म्हयने 1 वराक कितें फायदो हेंचो. जशें गुजराताक प्रत्येक इंजिनियर येवन त्या डिपार्टमेंटाक चेक करता कितें प्रॉब्लेम आहा ते. तशें हांगा आमच्या गोंयांत तशें कोणूच इंजिनियर करिनात. हे नाकाल्लें न्हू कितें वेस्ट ऑफ उदक वॉटर मरे कारणा शिवाय कितें सेफ जालो आतां फुटला हे पायप. कित्याक उदक आमी इतलें गरजेचें पळयलें की उदका शिवाय कांयच जायना. कांय ना सारकें. उदक इतलें वेस्ट करून फायदो कितें रे. लोकांक थोडें पिवपाक उदक ना, रोग रडटा उदक मेळना, कोळशीभर उदक मेळना आनी हांगा इतलो कितलो ते वेस्ट जाता जाल्यार कोण करिना. बिलां आमी पळयलां भरमसाट आमकां. पिराय तशी येता आमकां कितें फायदो. कितें नाकाल्लें मागीर लक्ष CMान हेतून लक्ष घालून सगळ्या इंजिनियरांक मातशें कामाक लावपाचें त्या डिपार्टमेंटाच्या. उदकाचें कितें रस्त्याचेंय तशेंच प्रॉब्लेम. कोण एक व्हडो कितले ते 6 म्हयने व्हडो पॅक करिना. इंजिनियराचें काम फक्त ऑफिसांनी बसान आसतात ते पळोवपाक जाय चेक करपाक जाय न्हू. त्या डिपार्टमेंटाच्या ऑफिसरांनी
आणि आता आम्ही पावल्या कुचेले खडपावाडो वॉर्ड नंबर 1 आणि आयज आमी हांगसर पळयता की जी कुचेले खडपावाडो हांगसर मेन जी उदकाची पायपलायन आसा पळय ती हांगसर सद्याक फुटलेली आमकां दिसना केलेली आसा आणि मेन उदकाची पायपलायन फुटल्या कारणान आमी पळयला की जो रस्तो जो आसा हो सुद्दां सारको वयर उकाल्लेलो आसा हे आमी सद्याक हांगसर पळयलेले आसा आणि हांगसर मेन सारको व्हडलो रस्त्याचेर पडलेलो आसा कंटिन्युअसली उदक जे आसा हे हांगासरल्यान व्हांवून वयता कितल्याशाच हजारांनी उदक आमी हांगासर पळयलां की वेस्ट जाल्लें आमकां दिसना केलेलें आसा सरकार एके वाटेन म्हणटा की हर घर जल आणि कितलेशेच लिटरांनी उदक जे आसा हे तुमकां फ्री मेळटलें अशें म्हटलें पूण आमी आतां हांगासर पळयता जे फ्री उदक जे आसा पळय सरकार जे दिवंक सोदतालो ते अशा तरेन हांगासर वेस्ट जाल्लें आमी सद्याक पळयलेलें आसा कित्याक हांगासर मेन जी उदकाची पायपलायन आसा पळय ती हांगासर फुटल्या आनी कितल्याशा हजारांनी उदक हांगासर वेस्ट जाल्लें आमी सद्याक पळयलेलें आसा मागता जे AE JE जे आसा PWDचे तेंच्या कडेन की जाता तितल्या बेगीन हांगासर येवन लक्ष मारचो आनी जी मेन उदकाची जी पायपलायन हांगासर फुटलेली आसा पळय ती जाता तितल्या बेगीन तेंच्यांनी रिपेर करपाची अत्यंत गरज आसा हेच्या बद्दल जितली इन्फॉर्मेशन आनी आमकां फुडें मेळत रावतली तितली इन्फॉर्मेशन आनी अपडेट जी आसा आमी सदांच तुमच्या समोर पावयत रावतले पळयत राव तुमी इन गोवा खातीर हांव साई प्रसाद कुबडे कुचेलच्यान.